ओके हांव स्पेसिफिकली उलयतां हाऊस टॅक्स जो ट्रान्सफर आसा आतां कितें जाला डिस्क्रिमिनन्सी जाता थोडे जाण 10,000 घेता थोडे जाण 20,000 घेता थोडे जाण 40,000 करता आतां पंचायतीक जाय तशी रेटी घालता रेजोल्युशन घेता रेटी घालता आतां तितूनय डिस्क्रिमिनन्सी आनी एक आसा की पर्टिक्युलर एरियेन म्हटल्यार ह्या एका अमको कॉस्ट म्हटल्यार एक समज हांगा थोडे कितें येयला थंय अमको कॉस्ट आनी आनीक कितें येयला थंय अमको कॉस्ट अशें जावपाक शकता की पंचायत राज एक्टान डिस्क्रिमिनन्सी जावपाक शकना आनी हेच सेम आतां हांव मुद्दम कित्याक सांगता प्रश्न म्हाजो सिंपल आसा तिसवाडी वाठारांत ज्यो अश्यो पंचायती आसा हेंच्यांनी आन्सर दिवना हांव कित्याक तो सांगता कित्याक अशेंच चालू आसा कित्याक समज पे करिना लोक ते आपणाक जाय तशें पेमेंट घेता तेंचे एजंट जाल्या एजन्सी न्हू एजंट जाल्या कॅल्क्युलेशन करपाचे आनी हे एजन्सी पयशे घेता प्रश्न हांव स्पीकर सर म्हाजो सिंपल प्रश्न आसा अशें जावपाक शकता इतली रेट जी आसा 10,000 15,000 20,000 ह्यो रेटी घालपाक शकता हय काय ना हे सांगचें आनी एकूच विलेज पंचायतीन तूं 2 तरेच्यो रेटी घालूंक शकता करूंक शकता नाल्यार मातशें उत्तर दिवचें आनी समज करूंक शकता आनी समज तुमी हें करता ना तुमी एक्शन घेतलें काय ना तोय उत्तर दिवचो स्पीकर सर परत हांव सांगता स्पेसिफीक तरी तेणे हे दृश्टीन म्हाजे कडेन कंप्लेन हाडली हांव एक्शन घेतलो एक्शन घेता तेन्ना तूं मातशें येनाका आतां हें हांव आनिकूय कितें जाता तें ताका सांगपाक सोदता एक सावथ गोवा एक पंचायत तशेंच आसलें तेजी चली सरपंच आहा एक सावथ गोवा पंचायतीन बापूय वयता पयलीं सावन ती खंयची हॉटेलां एस्टॅब्लिशमेंट आहा ते नोटीस्यो धाडटा आनी तो वयता कित्याक वयता तें ऑटोमॅटीक कळटा तेजेर हांवें एक्शन घेवपाक लायला हे असल्योय केसीस जाता जेन्ना हे लोकल माजोर्डा पंचायत सांगता मुद्दम चली तरी सरपंच आहा बापूय वयता हॉटेलांनी हॉटेलां आहा लास्ट 15 years एक्झिस्टींग हॉटेलांनी रुमांनी भितर सरले मेजरमेंट घेता म्हूण असलेय आमकां घडलेले आसा स्पीकर सर जेन्ना असले घडटा स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय पूण एक्शन हांव घेवपाक सर हेच्या पयलू हांवें रिटर्न कंप्लेन मिनिस्टराक दिल्ली आसा मात मिनिस्टर म्हणटा कित्याक तुमच्या पार्टीचो कोण वयता त्या सेक्रेटरीक घेवन आनी मागीर तुमी जाय तशें ताका परत घेता अशें तूं म्हाका आतां उत्तर दी हांव तुका रिटर्न दिता म्हाका एक्शन घेतलो स्पीकर सर तो स्वता अशें सांगता आय डोंट फेवर एनीबडी फेवर केल्लें करूं ना कितें तुमी आपणा जाय तांकां